राना वाचयात, रानजीव वाचयात, उदक आडयात, उदक साठयात अशो कितल्योशोच सरकारी घोषणा मंत्री आमदारांच्या तोंडांतल्यान आयकपाक मेळटात. पूण पावला पावलार उक्ती आनी कृतीत विसंगती दिसून येता. देखीक सालसेतात गिरदोळी दोंगरमाथो कातरपाचो वावर चल्ला. प्लॉट करपाचो प्लॅन कुशीकच उदका साठे आसात. रानवटी जनावरां उदक पिवपाक येतात. रानां कापत रावले जाल्यार फुडले चित्र कितें? अदमास येवपा खातीर पळोवया रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. आज आमी आसात ते गिरदोली आसात आनी आमच्या फाटल्यान दिश्टी पडटा हे ब्रह्मा म्हण ते लेक आनी ह्या लेकाक कितलीशे जनावर जी आसात ही ह्या ब्रह्मा लेकाक उदक पिवपाक येतात. लेपड म्हणात, कोली म्हणात, ह्या बाकी जनावरां आसात ही इतली हांगा येतात. आमी पयर दाखयलें तुमकां की डिस्ट्रक्शन कशें जाता तें गिरदोलीक आनी हे डिस्ट्रक्शन म्हणलें जाल्यार आख्खे हिल कटींग करून त्या वटेन रोड काडून दोंगर सपाट करून थंय खंय तरी प्लॉट करपाचें काम चल्लें आनी त्या जाग्याची कितलीशीं जनावरां आसात. आमी तेजे तुमकां सावणूय दाखयल्लो ती कशी रडटा ती आनीक हे जर अशें करून जो प्लॉटिंग थंय जालें जाल्यार लोकांक भंय पडला की ही पोंड उरतली काय कितें, हांगा जनावरांक उदक पिवपाक मेळटलें काय कितें, ना जाल्यार ही जनावरां आसा तितली गांवांत येतली. आनी आमी आतां तुमी जाणा आसतले की कितलीशीं जनावरां आसा ती गांवां येवपा लागले कडेन आसा. ही येवपाचें कारण म्हणलें जाल्यार हेंच जें डिस्ट्रक्शन जाता, जें प्लॉटिंग जाता हेजेर सरकाराचें लक्ष म्हण तें ना आनी अशें करून गांवां मागीर विगड जाता. म्हणूनच आज ह्या गांवच्या लोकांनी सांगले कडेन आसा, स्थानीक पंचांनी सांगले कडेन आसा की हेजेर सरकारान हेल्प करचो आनीक हें जें डिस्ट्रक्शन जाता हें बंद करचें. कित्याक हांगा काय बरें पोंड आसा, हांगा उदक मेळटा आनी तुमी जाणा आसतले की उदक उरप म्हणल्यार आमगे गरमी जी आसा ही कमी जाता. पूण आतां ह्या दिसांनी जी गरमी वाडटा हेजेर तुमकां कळटा की जमीन कितली तापले कडेन आसा. एक वटेन सरकार म्हणटा की पाणी अडवा, पाणी जिरवा, कित्या खातीर की लोक बरी उरपा जाय, जमीन बरी उरपा. म्हणून जर सरकार जर अशी करपाक जर प्रोत्साहन दिता जाल्यार ही पोंड दवरून फायदो कितें उरतलो हो लोकां मदीं एक प्रश्न निर्माण जाले कडेन आसा. हेजेर सरकारान बेगीन उपाय काडचो म्हूण मागला. ब्राह्मा पोंडा हिंग जोरी आहाय, जोरां त्यो सुख नाय त्यो आतां अशें केल्यार कितें जातलें तेजें सगळें बंद जातलें. गव्हर्मेंट म्हणटा ते सांबाळाय म्हणटा जोरी आनी उरतलें अशें केलें जाल्यार तें मातशें गव्हर्मेंटान एक्शन घेवचें. कितली जोरी आसात? 3 जोरी आसात. हिंगा आमच्या फाटल्यान एक ब्राह्मा पोंड आहा आनी ते सायडीन 2 आहाय. हिंग कितें म्हणटाय? हिंगा कांटे बिरमुळे म्हणटाय. गिरदोळीचो पंचवांगडी फ्रँकी रॉड्रिक सांगता उदका साठे जपून दवरले नात जाल्यार वाघ, कोले, मोर, सोंशे अशे प्राणी इतिहास जमा जातले. भुरग्यांक फकत चित्रांच दाखोवची पडटली. सरकारान आपली जबाबदारी सांबाळची तो मागता. 2 दीस फाटीं आमी तुका घेवन आमगेले ते हिल कार्टिंग विलेजीन हिल कार्टिंग जाता थिंगा आमी तुका दाखोवपा येयल्ले आनी थिंगा जायतें डिस्ट्रक्शन जालां आनी तें जरी तो डिस्ट्रक्शन स्टॉप जायना जाल्यार तो आमगेलो पावस पड म्हणटा त्यो आमगेल्यो दोंगर ते रिचार्ज जाताय ते वॉटर रिटेन करताय आनी तुमी चोवपाक शकता हिंगा जायते जोरी भावताय आनी धाकटें पोंड फोंडार जालो आहा आनी जायते नुस्तें आहा तितून आनी बेतकां बेब्या बी आहाय तितून आनी जायते भाशेची जनावरां हिंगा येताय. लेपड येताय, कॉल येताय, पिकॉक, मागीर रॅबीट येताय आनी जायती जनावरां हिंगा उदक पिवपा येताय. एक पाटें डिस्ट्रक्शन जालें म्हणटरी आमगेले हिंगा हे वॉटर टेबलूय डिस्ट्रॉय जातले आनी कांय उरपाना आनी ते एनिमल्स म्हणटा हिस्ट्रीन उरतलें कळटा न्हू. हे आमगेले इतली ब्युटिफूल विलेज आहा हितून हें सगळें रान तुमी पळोवंक शकताय. तो एक रान आहा तें आनी त्या रानांतल्यान ते वॉटर रिटेन जाता आनी ते आख्खे मेळ देखून हिंगा उदक आसता आनी एनिमल्स उदक हिंगा तुवें चोवपाक शकता. हिंगा हे सगळे बारीक बारीक मार्क्स आहा हिंगा, लेपड बी येता हिंगा, कोले बी येताय आनी तेका लागून ते सगळो हे उदक आमगेले ह्यो वॉटर बॉडीज फ्युचरा उरोंक जाय, प्रिजर्व जायन. अशें करून आमी ते डिस्ट्रक्शन गव्हर्मेंटान एलाव केलें जाल्यार हेजे मुखार आनी कांयच उरपाना. तेका लागून हांव मागोता गव्हर्मेंटा कडेन मातशें कितें एक्शन घेवचें आनी आमगेलें सगळें डिस्ट्रक्शन जाता तें बंद करपाचें. आमी तर आतां आमी तो स्टॉप कोणालें फुडगे पिळगे म्हणटलें तुमी कितें केलो काय म्हणून तेंका मागीर ते एक लेपड मागीर कोलो एक पिकॉक देखून तेणें तेंगे लायफान तेंका चोवपाक मेळपाना. तेका लागून आतां जाता तितूलें बेगीन गव्हर्मेंटान हें स्टॉप करपाचें आनी आमगेली विलेज तशें आमगे गोंय सालबार करपाक आमकां आदार करचो. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, जवाहर बर्वे आनी सानिका नागवेकर.